क्रिस्टोफर बाब, तुम्ही तियात्रीस्ट आणि तियात्रा वरवीं तुम्ही जायते कितें लोकांच्या समोर हाडटा आणि हो एक विशय आहा जो चिंबलकरांचो विशय आहा, तोयाक लागून ते झगडटा तर आनी तुवें आज प्रत्यक्षान येवन हिंगा पळयलें, तर तुमचें आतां हेजेर म्हणणें कितें? खरें म्हटल्यार मरे बाबा, म्हाका दोळ्यांतल्यान दुकां येयलें म्हज्या. तर आमचे शिरोडकार बाबाचे हांव युट्यूबार बी तुजे भाशणां आयकतालो हांव. पूण जेन्ना आयज हांव हांगा पावलो न्हू, तेन्ना म्हाका खरेंच जेन्ना हांव ही वाट चलोवन आयला म्हाका खरेंच इतलें म्हाका काळजाक हें दिसलें. आमी काळजांतल्यान उलयता जे भाशेन हें आतां सरकार असली आमची गिरेस्तकाय, आमची जी गिरेस्तकाय आहा ती गिरेस्तकाय नश्ट करूंक सोदता. ही येदी व्हडली मोलां हाडून आनी अरे बाबा, आमच्या गोंयांत मोलां झाल्या कितली मोल आनी हें तें तुमी लास्टाक एट द एंड तुमी आमी गोंय खूंय व्हरून घालूंक सोदता. आज जरूर तर हें उदक आमची ताण भागयता हे साद्या लोकांची आमी ताण भागयता. तुमी आतां व्हडले मिनिस्टर आसतले, तुमी बाटल्यो घेवन भोंवतले, तुमच्यो रेडीमेड बाटल्यो घेवन भोंवतले, पूण हांव जे उदकाक असले उदकाचे तुमी शाबूड करून लोकांक पिशान काडूंक सोदनाका. प्लीज पांये पडटा तुमच्या. आनी हे सैमाचो इतलो शिराप घेनाका. हांव सदांच म्हजे इंटरव्यूआन कित्यान उलयता तेन्ना सांगता, सैमाचो शिराप केन्ना घेनाका. हे सैम तुमकांच नश्ट करून काबार करतले. आतां आमी इतले पळयता युट्यूबाचेर पळयता कशे आख्खे गांवचे गांव काबार झाल्या, निसणटण जाला, धंवर काबार केल्या, सगळे काबार केला. इतलो शिराप सैमाचो घेनाका. आनी हे तुमकां तर बघना, तुमचे पिळगेक तरी हे शिराप लागतले. हांव स्ट्रेट सांगता. प्लीज हें आतां पळय तोड्याक पळोवन म्हाका इतलें बरें दिसलें सारकें. आमी हिंगासर पॉलिटिकल हें घेवन येवंक ना, पूण आमकां मोग आहा म्हण तोयाचो, आमच्या गोंयचो आख्खे सैमाचो मोग आहा म्हण हांगासर आयल्या, टायम काडून आयले आमी. आनी आमी लोकां कडेन इतल्यान मागता, प्लीज कीप असायड ऑल द पॉलिटिकल डिफरन्सीस. हें आमकां हिंगासर कांय हें नाका. आमी हे आतां हे लोकां कडेन पासून मागता, आमी लोकल लोकां कडेन. आमी ह्या लोकांक न्हू, ह्या मिनिस्टरांक न्हू आमी निवडून हाडटा आमचें गोंय सांबाळपाक म्हणून. पूण कितें आतां अशें दुर्दैवान आमच्या असलें आमकां हें पॉलिटिकल इतलें ढटी जाल्या आनी इतलें रॅप जालां सारकें. इतलें रॅप म्हळ्यार रॅप, आमकां उतरां येना सांगपाक. वयता थिंगा एक दीस सुसेग ना आमच्या गोंयान. हांगा प्रोटेस्ट, थिंगा प्रोटेस्ट, हांगा हें, थिंगा तें वयता थिंगा सुसेग ना. इतलें आमच्या गोंयान सगळें आख्खे देशाकूच म्हणटा ते एक कीड रोंटो कहो लागलेलो आहा. आनी लोक उठ्ठा बसता रस्त्यार येता. एक आयतार मेळटा तो देखून रस्त्यार येता लोक. इतले धैर्य जावन पाड पडलेले आसा. कित्याक हांकां कोणाकूच गोंयचें पडलेलें ना, आमच्या सैमाचें पडलें ना, धंवर कांयच पडलेलें ना. देव बरें करूं.